मस्किटो नेट मेळ्ळ्या बरी गजाल आसा आनी आमकां जर आमचें छत मेळ्ळ्यार सामकी बरी गजाल आसा. कारण कितें आयज प्रश्न रामाचो जावं आमचे थोड्यांचो ना, जी घरापूरच्यान बायलो येतली, जी आतां आमची जाणटेली बायलो येतली तांकां तितलोय गरजेचो तो छत आसा. कारण कितें आतां ह्या दिसांनी मलेरिया वाडलेली आसा, डायरिया जावपाक शकता, कितेंय जावपाक शकता हेल्थाक, जाल्यार ताचो जबाबदार कोण जातलो? हो सरकार? हें सांगपाची गरज आसा आनी लोकांनी चिंतपाची गरज आसा. कारण रामान तेंचे कडेन पयशे मागोवन तो माटो घालून आसलेलो. रामान जे आतांच सांगलां तुमकां, आपणे अपील केल्लें लोकांनी 2000 कोणे आनी 1000 अशें करून आपणे तो माटो 70,000चो माटो हांगा हाडलेलो घालपाक आनी घातलेलोय बीन. तुमकां गरज नासलेली तो माटो काडपाक. कितें जाल्लें थंय इल्लिगलिटी? हांगा कितलें इल्लिगल चलता मरे, कितल्योश्यो बिल्डिंगी आसा मरे इल्लिगल. तुमी हें केलां मोडलां रे, एक्शन घेतलें ना. तुमी करीन तें पूर्व मरे. हांगा फक्त चडलेलें हें राजकारण अशें चल्लेलें आसा की हेंच्यांनी सगळे गोंयकारांक काबार केल्लें आसा आनी गोंयकारांची दिशाभूल केल्ली आसा. आतां रामान सांगलां कसले कसले फेक अकाउंट्स जाता. म्हाका सुद्दां थोडे घातलेले आसा की ते 1,500 दिला आसतलो म्हणून. कित्याक ते? म्हाका म्हाजो गोंयचो मोग आसा. 1,500क लागून हांव एक बायलो मनीस हांगा बसपाक शकता रातचे पावसान? आतां रामान सांगलेलें टॉयलेटीचो इश्यू आसा म्हणून. 9 जातकीर टॉयलेट बंद हांगची. हांव शुगर पेशंट, म्हाका वचपाक जाय परत परत आनी सांगपाक नाका कोणाक. हांगा टॉयलेट ना. हांव एक बायल मनीस उगड्यार बसूं शकता आनी ह्या पवित्र स्थानाचेर? हांवें कशें कंट्रोल केलां म्हाका खबर आसा कितलो त्रास जाता तो. आनी इतले आतां ते पे टॉयलेटीन वतले जाल्यार 10 रुपया दिवचे पडटा आमकां. 10 रुपया कितें उरला? सगळे कडेन पयसो नागोवपाचो, चोरपाचो. आतां फाल्यां सकाळी उशा जर खंय उगड्यार बसलेले आनी व्हिडिओ जर काडलेलो, कितें सांगता आसले तुमी? तुमकां हरशी हेंचे पडलेले ना महिलांची इज्जत तुमी ऑलरेडी काडलेली आसा. दिल्ली दाखयल्ली आसा, दिल्ली ह्या सरकारान दाखयल्ली आसा आनी पुलिसांनी दाण्यांनी त्या चेडवांच्या हांगा छातयेर लायिल्ली आसा आनी भुरग्यांचे कपडे हे केल्ले आमी पळयलां. ते हांव उलयना. म्हणजे तुमी कितें सिद्ध करपाक सोदता? आयज बायलांक कितें म्हणटाले आमी हर घर नल, हर घर जल, मागीर कितें टॉयलेटी दिता म्हणून. आयज खरें म्हळ्यार आमकां आझाद मैदानार ह्या पवित्र स्थानाचेर आमकां टॉयलेट ना मरे. आनी कितें उरलां? पळय हांव एकूच सांगपाक सोदतां, आमकां आमचें छत दियात, माटो आमचो दियात आमकां. आमी तुमचे भशेन चोरलेल्या पयशांचो माटो न्हू तो, आमच्या गोंयकाराचो कश्टाचो पयसो तो. आमकां आमचो माटो दियात. आमकां माटवाची गरज आसा. आमी तुज्या हे स्विमींग पुलाक रावूंक शकना. लायट्यो सुद्दां पेटना हांगा. लायटीची बिलां कितलीं येतात मरे? लायट्यो कित्याक ना? हेजें काम जायना, हेजें रिपेरींग जायना? हो पयसो तुमी खंय खातात? करात मरे हे पवित्र स्थान. हेजें कितें आसा तें हे गळपाचें? सगळे वयता थंय चोरयो मरे तुमच्यो. सगळी स्कॅमां मरे. आमी बसल्यात कित्याक? हे गोंयचे लोकांचे प्रश्न घेवन बसल्यात. अत्यंत गरजेचे प्रश्न घेवन बसल्यात. आनी आतां ऑपोजिशनाक चान्स आसा की हे गोंयकारां बरोबर उबे रावून हेंच्यांनी सिद्ध करपाक जाय की खऱ्यांनी अत्यंत गरजेचे प्रश्न आमी ह्या सरकाराक बॅन करून हे आमी करून घेवपाक जाय आमच्या जनतेक लागून. आयज 122 दीस जाले घरापूरच्या बायलांक. आयचो दीस ती बाबडी थंय रावून बोवाड मारताली. काल ती हांगा पावली. कित्याक पावली? तुम्ही जर करताले, तुम्ही जर लोकांचे आयकताले जाल्यार आयज ती परिस्थिती येयनासली बायलांची. तुम्ही फक्त बायलांक वोट बँक म्हणून यूज केला आनी दाखयला आमी बायलां खातीर ह्यो स्किमी केल्या, त्यो स्किमी केल्या. खऱ्या अर्थान कितें आसा स्किमी? तुम्ही बायलांक फक्त रस्त्यार हाडल्यात. तुम्ही बायलांक फक्त झगड्यो कश्यो करपाच्यो त्यो शिकयल्यात. आमच्या बायलांनी केन्नाच पळोवना हे. तुम्ही लोकांक बारीक जनतेक दाखयला. हे आख्खे सरकार जे आसा ते फेलियर जाल्ली आसा आनी गोंयकारांक सांगता आनी ते तमाम जनतेक सांगता, आमच्या युथांक सांगता, हेंकां आमी स्क्रॅप करपाकूच
करतले यांचे नेम ना त्या बायलांनी फाल्यां कितें स्टेप जर घेतलो कित्या आमच्या माटवाक लागून त्याची जबाबदार हो भिकणाकार सरकार आसतलो, चोराचा फोटिंगाचा सरकार आसतलो. नारी केन्ना पळय गोंयकारा खातीर नारी शक्ती ना. बीजेपी सरकार जेन्ना प्रोटेस्टाक बायलां येतात पळय ती नारी शक्ती त्यो वेगळ्यो नारी आनी ह्यो गोंयची नारी. अशें हांव कित्याक म्हणटा, वेगळे वेगळे जाग्यांनी प्रोटेस्ट जाले. नारी शक्ती सामके चडान चड प्रमाणात नारी शक्तीन हो विल्लोवाट लायिल्लो आसा ह्या प्रोटेस्टाचो. आयज नारी रस्त्यार आसात तेन्ना ह्यो नारी खंय आसात? बंगल्यांनी, एसीनी, काय बॅगां घेवपाक आसतात, काय आपूण नारी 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 म्हणून सामकी कॅस बीन सोडून सामकी मोठ्या मोठ्याने आमी नारी शक्ती करतात. आज खऱ्या अर्थान जर आसा जाल्यार ही जनता जेन्ना ही नारी बसतात रस्त्यार, बायलां आमची जाणटेली भुरगीं बसली प्रोटेस्टाक, तेन्ना ह्यो नारी खंय आसात? हांव विचारपाक सोदता म्हणजे तुमच्या युजा खातीर नारी शक्ती आनी ह्यो नारयो न्हू हे नर आमी नर अशें जालें. गॅस वाडलो, नारी शक्ती बीजेपीची रस्त्यार येयली सिलिंडरा खातीर. ते कित्याक घेतले? कोणे वाडयले? तांकां खबर आसा. लायटीची बिलां वाडयली, बिलां खात लायल्यार शॉक येता आमकां. ही नारी शक्ती रस्त्यार देवली, ही पयली देवपाची रस्त्यार. ऑपोजिशन कोणी आसलो जाल्यार आता त्यांचं रुलिंग आसा न्हू, ऑपोजिशन आल्यार ते देवनासली ही नारी शक्ती, हंगामा करनासली. ती करनात. कित्याक करतली? कारण कळला कोणे तेंच्यानीच केला. उदकाची बिलां वाडली, झिरो सांगताली आमी झिरो केला म्हणून बिलां दिनाली. कितले दीस केली? कितले दीस चलले? ज्यो नारी ज्यो आसा एसीन रावपाच्या आनी बंगल्यांनी त्यो वेगळ्यो मॅडम नारी. आनी ह्यो ज्यो गोंयच्यो नीज गोंयकार काबाड कश्ट शेतां पाटां पिकोवन भाजी रोवन जी बारीक जनता ह्यो बारीक नारयो आसात पळय त्यो वेगळ्यो नारयो. अशें चाललें आसा. रिती प्रती अशी चल्लेली आसा ह्या सरकारान. आमी खऱ्या अर्थान ती नारी काय आमी नारी ती लोकांनी हेजेर जजमेंट करपाची अत्यंत गरज आसा.